आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार दोन कारणां आसा. एक जशें तुमकां सांगलें, जशे जशे दीस वता आनी आम आदमी पक्षाचे प्रचार वाडत चल्ला तसो लोकांचो प्रतिसादूय वाडत चल्ला आनी फोंडेकार आमकां जॉयन जायत राविल्ले आसा. सो एक आमचें आज जॉयनींग आसा. तशेंच दुसरें कारण म्हळ्यार एक सामकें जे आमी पयल्या दिसाच्यान सांगीत आसा की हो जो बायपोल आसा तो बीजेपी आनी काँग्रेसीचो एक मॅच फिक्सिंग चल्ला, फोंडेकाराची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न चल्ला. हाजो एक पुरावो आमचो सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब संदेश तेलेकर देसाय तुमचे फुडें आज दवरतले. पयलीं जॉयनिंगाचो कार्यक्रम करूया. आमचे बरोबर आसा बाब सांतान डायस, फोंडेकार, रावता खांडेपारां. ते पयलीं काँग्रेस पार्टीन आशिल्ले बरीच वर्सां. ताच्या नंतर 2012 आनी 2017 तांणी लव मामलेदार बाबा बरोबर काम केलें. तांचे जे दोन्ही इलेक्शन आशिल्ले 2012 आनी 2017 तांणी तांचे बरोबर काम केलें. तांचे बरोबर आसा तांची चली एडवोकेट जेनिफर डायस. ती एक प्रॅक्टिसिंग एडवोकेट आसा आनी ती आम आदमी पार्टीची लिगल टीम आज जॉयन करतली. सो दोगांयकूय हांव येवकार दिता आनी रितसर तांची हांव पार्टीन दॅट वील इटसेल्फ आन्सर की फायली आसा काय ना. ज्या जसे बाब संदेशान सांगले, ज्या घाईन काल एडवोकेट कार्लोसान कितलेशेच इंटरव्यू केले, प्रेस कॉन्फरन्स केले आपली एक बाजू मांडपाक. टुडे वी आर रेजिंग द सेम क्वेश्चन वी वर रेजिंग ऑन द डे वन, दॅट दिस इज अ मॅच फिक्सिंग. बीजेपी आनी काँग्रेसीची मॅच फिक्सिंग आसा. आनी जर आज फोंडेकारांक बीजेपी नाका फोंड्यान जाल्यार एकूच ऑप्शन आसा तो म्हळ्यार आम आदमी. फोंड्यान नंदनवन हांगा एक मिटींग जाली. ही मिटींग बेसिकली आशिल्ली बाब रितेश हांकां जिखोवपा खातीर एमजीपीची मिटींग आशिल्ली. ह्या एमजीपीच्या मिटींगेन तांचे जे झेडपीज आसात, एक्स झेडपीज आसात, झेडपीज आसात, आतांचे जे फोंड्या म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर्स आसात एमजीपीचे, हे सगळे हाजीर आशिल्ले. त्या मिटींगेन कितें डिस्कशन जालें तातूंत हांव डिटेलान वचचो ना, पण हांव तुमकां ताचो एक फोटो दाखोवपाक सोदतां आनी एक पर्टिक्युलर पर्सनाक हांव मुद्दम पॉयंट करता. ही मिटींग कालचे मिटींगेचो फोटो. ह्या मिटींगेन काही लोक आशिल्ले जे जावन आशिल्ले फोंड्याचे आतांचे कावन्सिलर्स. हातून आशिल्ली बाय प्रिया चारी, एक्स झेडपी एमजीपीची, बाब राजू कोवळेकर, मंगेश कुंडळकर जो एमजीपीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, आणि बाय गीताली थलवडेकर काउन्सिलर सध्याचे फोंड्या म्युनिसिपल. ही हॅज इन आर एबिलिटीज. तो कितें सादो एमएलए न्ही. यू हॅव सीन हिम एज वन ऑफ द बेस्ट लेजिस्लेटर्स इन द होल असेंब्ली इन ऑल ऑफ गोवा. आणि तो जर म्हणटा की आपण आपले पॉलिटिकल करियर काबार करपाक रेडी आसा, that is the guarantee that Captain Benjamin, that is the guarantee that आम आदमी पार्टी is giving. की जे आम्ही फोंडेकारांक सांगला की 8 महिन्यान ही कामां जातली म्हणजे ही कामां जातली. that is the guarantee that काँग्रेसीक कितें दिसता की आम आदमी पार्टी मायनॉरिटी वोट्स ते घेतले अशें. की काँग्रेसीक कितें दिसूं पूण लोकांक कितें दिसता तें चड मुख्य आसा. लोकांक दिसलें की मोगोचे कावन्सिलर आज काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटा बरोबर भोंवता तें फोंडेकारांक दिसलें आनी ताजें उत्तर आमकां जाय. म्हणजे तुमकां म्हणपाचें आसा की एमजीपी खंय तरी काँग्रेसीक सपोर्ट करता कोंकणी काय आमी पयलींच म्हणलें इट इज अ मॅच फिक्सिंग. It's a match fixing between BJP and Congress. आरोप कशे आसा, आरोपांक कितें तथ्य आसा त्या तथ्या वेल्यान आरोवन आपलें डिसिजन दिलें. आमचो कॅन्डिडेटाचे जे फॉर्म आसा ते एप्रूव जाले पयली गजाल. जर त्या आरोपान कितें तथ्य आशिल्लें जाल्यार आमचे फॉर्म एप्रूव जावपा नाशिल्लें. एक गजाल. दुसरी गजाल हांवें काल परत सांगला, हें आमी आज उलोवपाचें कारण पळय, ज्या पोटतिडकीन तांकां गोंया बद्दल
फेक पद्दतीन सांगपाचें ना आमकां ती तळमळ आसा गोंया बद्दल. आज तुमकां सांगता आमच्याकडे कितलेशे आम आदमी पार्टीचे MLA जावं आमी जे ऑफिस बेरर्स आसा बाकीचे आमचे व्हॉलंटियर्स आसात हे गोंया खातीर काम करीत आसात. आमचे केसीस आसात ह्या सरकारान घातिल्ल्यो वेगवेगळ्या रेल्वे प्रकरणांत जावं बाकीच्या सगळ्या हातूंत आमचे केसीस आसात. आमी त्याच तळमळीन आज काम करता आनी जी तळमळ तो फेक तळमळ जी दाखयता न्ही आमी आमची खरी तळमळीन आमी तुमचे मुखार मांडला की ही जी सेटिंग आसा ती सेटिंगा बद्दल लोकांक कळपाक जाय. दुसरें जे फायदे हांव म्हणटात आमचे बेजीक इतलेंच आसा आमी एंटायर फोंडा इलेक्शन हांव परत ज्या दिसाच्यान हांव तुमचे कडेन कम्युनिकेट करता हांव फोंडेकारा कडेन कम्युनिकेट करता आमी सुरवातीक सावन सांगता हें इलेक्शन आमी मुद्द्यांचेर लडपाक पळयतात. जे मुद्दे आमी उठयले आमी उखल्ले तेच मुद्दे आज ताणें खंय तरी आपल्या जाहीरनाम्याने कॉपी केला ताचे बद्दल आमकां वाद ना. आमच्या खातीर कोण कितें तरी बरें शिकता जाल्यार आमी ताचें डेफिनेटली स्वागत करतात आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. जे मुद्दे गार्बेजीचो पार्किंगाचो मार्केटाचो ड्रेनेजीचो सिवरेजीचो ID हॉस्पिटलाचो जे आमी उखल्ले आज ताणें आपल्या हातून हें केला. पूण हांव इतले लोकां मुखार मानपाक सोदता गेली 4 वर्सां जेन्ना हो सरकाराचो भाग आशिल्लो एज अ पार्ट ऑफ MGP तेन्ना ह्या विशया खातीर ताणें कितें केलें. आमी ह्या मुद्द्याचेर हें इलेक्शन करतात. सो बाकीच्या पर्सनल गोश्टींनी म्हणून हांव कालुसाक एड्रेस केलो एडवोकेट कालुसाक कित्याक पर्सनल गोश्टींनी जेन्ना तो पर्सनल आरोप करतलो न्ही तेन्ना तुमी हाडच्याच्या घरान रावतात हें ताणें विसरचें न्ही. तेय हाडच्याच्या घरान रावतात हें विसरचें न्ही आनी म्हणूनच आज हांव त्या तळमळीन The voice for Goy.